देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. पळया म्हजो सेवक, हांवें विंचून काडलेलो म्हजो मोगासो. म्हाका भोवमान व्हरलो ताचेर म्हजो प्रेरकत्मो हांव धाडटलो आनी तो म्हजें तीर्प सर्व परजांक पासारतलो. तो झगडचो ना वा बोवाट मारचो ना, रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशणां करचो ना. वय भाव भयणीनो, हीं उतरां इजाया प्रवाद्यान ताच्या ग्रंथान बरोवन दवरलीं. ताणें प्रवादन केल्लीं ती जेजू क्रिस्तांतय आयच्या दिसा जारी जाली म्हणून आयच्या दिसा आमी वाचता. वय भाव भयणीनो, हीं सर्व उतरां जेजू क्रिस्ता थंय केल्लीं जावन आसात. जेजू क्रिस्ता विशांत थंयसर परगट केल्लीं जावन आसात आनी तीं जारी जाल्यांत. आज म्हज्या आनी तुज्या जिणेंत तीं असलींच उतरां जेजू क्रिस्ता मुखांतर प्रवादन केल्लीं आसात. वय म्हजो प्रेरक आत्मो तुमचे वयर येतलो. तो ल्हान जावं पुरो, व्हड जावं पुरो, हर एकल्या वयर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो. वय जेजू क्रिस्तान त्या धर्मदुतांक थंयसर आपोस्तलांक थंयसर प्रवादन करन आनी हें सकड आमचे थंय जारी जायचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसली. हर एका मनशान 7 जाणां जायचीं आनी थारण जोडीचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसली. पूण हीं सर्व उतरां जेजू क्रिस्ता थंय जारी जाल्यांत, पूण म्हजें आनी तुजें थंय जारी जाल्यांत गी. वय आज जारी जायचें म्हणून जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिलां. कित्याक जेजू क्रिस्ता विशांत जायत्या जाणांनी थंयसर ताका विरोध केलो, जाल्यारय जेजू क्रिस्त थंयसर पडूंक ना. बगर ताणें बापान कितें ताचे थंय कुशी दवरली ती सगळी जारी जाली. आज भाव भयणीनो, आमी मनशांक पळोवन जिवन आसा. मनशां आमकां तिरस्कार करूंक पुरो, मनशां आमचें दुशण करूंक पुरो, कितेंय तें जावं पुरो, परिस्थिती कशीय जावं पुरो. पूण जर तर देवाचें उतार तुका कळीत आसा जाल्यार, देवाचें उतार कितें तुजें थंय मास जायचें म्हणून तुका कळीत आसा जाल्यार, खंडीत तें जारी जाताना तुजें तें आसलें तें योजन तें जारी जाता. आनी बाप म्हणटा हें आज प्रवादन जारी जालें, हें प्रवादन जारी जालें. वय हें प्रवादन जारी जावंक आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. आनी एक तिबो, एक अक्षर पुसून वचूंक ना. बगर तें सगळें आमच्या जिवितांत जारी जावन दी. आमेन.